वयर दोंगरार आसलेलो आनी थिंगा ताचें रुपांतर जाता. तेन्ना म्हणसर तो पिटर, जेम्स एंड जॉन हे तिगाय कडेन घेवन वयर आसलेलो. रुपांतर जालें, मोजेस आयलो, एलायजा आयले आनी ते म्हणसर सगला एकटो भुरगो, देंवचार बसलेलो भुरगो, एक बापूय येता आनी ताका जेजूच्या शिसाशी हाडटा. आनी जेजू सगळो देंवन येयल्या उपरांत तो म्हणटा, जेजू तुजे शिसा लागीं हांवें हे म्हज्या भुरग्याक हाडलो, पूण तुज्या शिसांनी म्हाका सारको निराशी केला. कित्याक काय म्हटल्यार तांच्यान हो देंवचार काडूंक जावंक ना. आनी उपरांत इन वर्स 19 आमी मुखार या, then the disciples came to Jesus privately and said, ताणें जेजूक मातशें कुशीक व्हेलो, जेजू मातशें हिंगा यो, हें सांग, आमचे लागीं कित्याक घडोवंक ना हो देंवचार काडूं? Why, Jesus? And Jesus said to them, because of your unbelief. For assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible to you. जेजू तांकां सांगता, जर तुका सांसवा इतलो भावार्थ आसत जाल्यार तूं ह्या दोंगराक सांगतलो उठ आनी तूं वच, आनी तो तुजो आयकतलो आनी कितेंच तुजे लागीं जायना म्हटलेलें आसचें ना. बट म्हणटा तो थिंगा पळय, however this kind does not go except by prayer and fasting. तुजे लागीं इतलो फेथ आसा की तुज्यानी दोंगर हालोवंक जाता, पूण आनीक एक व्हडतो फेथ आसा, आनीक एक कितें व्हडतें आसा, आनी तें उपास आनी मागणे केले बगोत असल्यान तुवें हिंगा असलें काम तुज्यानी करूंक जायना. सो कितें सांगता जेजू काय? You know, Christians don't fast to receive a miracle from God. आमी मिलाद घेवचे खातीर उपास करिनात. एक बेसांव घेवचे खातीर आमी उपास करिनात. We are already blessed. कितली आवय बापूय, ओके, एक ल्हान भुरगो आसा 5 वर्सांचो, आमी सावियोच्या बाबाक घेवया, ओके, ना तो हिंगा, ओके, बाबाक तो सायकल जाय आनी बाबा येवन सांगता, डाडा म्हाका सायकल जाय आ. मागीर ब्रदर तेका सांगता, ओके, आय गिव यू अ सायकल, बट 3 दीस फास्टिंग कर आनी हिंगा बस, मागीर तुका हांव सायकल दिता. असो कोण तरी बापूय आसा काय? ना. पूण तुज्या भुरग्याक कितें जाय तें तूं आदीं फुडेंच जाणा. तूं तुजे बायलेक सांगतलो, बाय घरकाराक सांगतली, बाबा व्हडलो जाला मरे, ताका एक सायकल हाडल्यार बरी. अरे, बिफोर ही फास्ट, उपास करचे आदीं आमच्यो जे देव म्हणटा तुमी असले वायट आवय बापूय जावन तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणा. उपास करचे आदींच जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप सगळें तुमकां दितलो, पवित्र आत्मोय तुमकां दितलो. आमेन, हालेलुया. सो आमच्यानी देवाचें मन बदलूंक जायना उपास करून. इफ यू नीड अ कार does not respond to your fast. A big house or finances does not respond to your fasting. No. तांकां सोजमोना, ते काराक सोजमोना तुवें उपास केला म्हूण. नो. देव म्हणटा, पयले तुवें म्हजें राज सोदलां देखून ह्यो सगळ्यो वस्तू आतां तुजे फाटाफाट येतात. ते कार, तो बंगलो, ती गाडी, ते दुडू, ते भलायकी सगळें तुज्या फाटल्यान येतलां, कित्याक तूं पयले देवाचें राज सोदलां देखून, उपास केला म्हणून न्हू. हालेलुया. थँक यू जीसस. सो कित्याक म्हूण आमी उपास करचे काय? जेन्ना आमी उपास करता तेन्ना आमी कोणाक दोमायता? आवर फ्लेश ऑर आवर स्पिरिट? आवर फ्लेश. Paul says there is nothing good in my flesh. म्हजे मासा रक्त आनी कुडी, द ह्युमन नेचर, हितून म्हणटा कांयच बरें ना. नथिंग गुड, कांयच ना म्हणटा. यू नो, आमचे फ्लेश आनी आमची स्पिरिट, म्हणजे आमची फ्लेश, ह्युमन नेचर, हे आमचे मास रगत आसा ते न्हू, तांचे मदें सदांच ते कॉन्फ्लिक्ट कशें जाता, झूज कशें जाता. यू नो, स्पिरिट म्हणटा हांव असो वयता, फ्लेश म्हणटा ना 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 असो या रे. स्पिरिट म्हणटा ना तुवें म्हजें आयकोंक जाय, फ्लेश म्हणटा ना तूं म्हजें आयक. जाता तुमकां तशें केन्ना?
दोगांयचे कॉन्फ्लिक्ट जाता, दोगांयचे झूज कशें जाता. आयज सपोज तूं उपास करूंक बसला आनी तूं मागणें कोत्ता. आतां ओके, you know why fasting is good physically doctors say fasting is good. बरें म्हणटा न्हू. एक मनशाक जर ऑपरेशन केलें जाल्यार ताका एटलिस्ट 3 days तरी कांयच ना ते ड्रिप्साचेर दवरतात कित्याक ते हिलींग बेगीन जावं. आतां सायन्स सांगता ते भाशेन फास्टींग एटलिस्ट फॉर 16 hours 16 वरां तरी तुवें फास्टींग केलें जाल्यार तुजें ते डायजेशन जाता ते कबार जाता आनी मागीर क्लिनिंग स्टार्ट जाता. आफ्टर डायजेशन क्लिनिंग जाता. बट वॉट वी डू क्लिनिंगाची खबर आसा डायजेस्ट जावंक ना पयलें आनीक घातलें. सो क्लिनिंगान खंय जातलें डायजेस्ट करूनच जायना. सो इतलो आमी बेस दिता आमच्या इंटेस्टायन आमचे डायजेशन सिस्टम आहा ताचेर ताका म्हूण रेस्ट नाका. सो सायन्स तशें म्हणटा. बट वेन वी फास्ट, सम पीपल फास्ट डायट तांचे ते. काल म्हाका एक भयणीन फोन केल्लो, म्हाका हांवें फास्ट केलें न्हू आनी आतां म्हाका घुंवड येता. हांवें वेर वर यू, हांव बाजारान गेल्लें आनी हें तें सगळें केल्लें. हांवें यू फास्ट एंड सिट इन द प्रेझन्स ऑफ द लॉर्ड. नाजाल्यार तुजें डायटींग जालें. हालेलुया. सो वेन वी फास्ट, जेन्ना आमी उपास कोत्ता, पूण आमी कित्याक कोत्ता तें गरजेचें. वाय वी फास्ट. ओके, आमचे जे स्पिरीट आसा आनी आमचे जे फ्लॅश आसा इट हॅज टू कम इन वन लायन. अलायन जावंक जाय तें दोनूय, स्पिरीट एंड फ्लॅश. आतां सकाळींतान नाव इट्स ऑलमोस्ट 12 hours मेनी ऑफ अस आर फास्टींग. ओके, सकाळीं उठला तेन्ना फ्लॅश म्हाका सांगताली भूक लागल्या मरे तुका, हा कितें. मायंडाक तेणें मेसेज धाडली यू आर हंग्री, ईट समथींग. आनी मायंड मागीर सगळी आख्खी कुडीक धाडटा मेसेज, हिंगा दुखताशें, अवी बरें भूक लागल्या दिसता, गुडू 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 सगळ्याक मेसेज धाडटा ती यू बेटर ईट समथींग. आनी स्पिरीट म्हणटा नो यू आर नॉट गोइंग टू ईट. आनी फ्लॅश म्हणटा हा रे बाबा पळय तूं घुंवडेक पडलो जाल्यार. सो देर इज ऑलवेज अ कॉन्फ्लिक्ट. अशें. Hallelujah. So when we fast, we subject our flesh to the power of the Spirit. You are not going to tell me body what to do. I am going to tell you what to do. तू मुझे आयक, हांव तुजें आयकोचो ना. फ्लॅश कितें सांगता. सपोज तुवें म्हाका कितें म्हटलें जाल्यार फ्लॅश म्हणटा अरे ओके कित्याक बसला रे, दी मरे टीट फॉर टॅट, तोंड ना तुका. स्पिरीट म्हणटा शट अप, ओगो राव. फ्लॅश म्हणटा ना उलय, वच फुडें वच, काड जाप काड, मातशें सांग, 2 उतरां तरी सांग. ताणें 10 सांगल्यार तुकडे 2य जायना. स्पिरीट म्हणटा नाका, ओके चुप. सायलन्स. तू एक पावल फाटी मारता, एक पावल फुडें मारता, फाटी मारता, फुडें मारता. that is going between your flesh and your spirit. Hallelujah. So मातशें तो केन्ना चतुर आमी रावंक जाय. जेन्ना तूं झुजोंक येता तेन्ना स्पिरीट सांगता तो झूज कर म्हूण. इट इज अ फ्लॅश कूड कित्याकूच उपकारोना. आत्मा की तुका जीव दितलो. जेन्ना पवित्र आत्मा तुज्या आत्म्यान येतलो तेन्ना की आमकां जीव मेळटलो. हालेलुया. थँक यू जीसस. सो वेन अ डिमन सपोज आतां ह्या भुरग्याक जेजूशी हाडलेलो त्या भुरग्याक देंवचार बसलेलो न्हू. देंवचार खंय बसलेलो, ताचे कुडी वा ताच्या आत्म्यान कितें दिसता आमकां? ओके ब्रदर सांगता कुडीन बसलेलो. ताका म्हणटा तो उजाड उडयता, ताका मागता, ताका आपटिता, ताका दोपटिता आनी ऑफन कितलेच फावटी कोत्ता खंय तो तशें. जेन्ना देंवचार येता तेन्ना तो कुडी धरता. बट नाव लिसन, आतां सपोज देंवचारान येवन तुजे कुडीक कितें दिलां, आर्थरायटीस जाता कितें रे, दुखता अशें. Your spirit is saying, the one who is greater than that arthritis, तुका दिसता. Now what तू कितें म्हणटा arthritis, आतां फ्लॅशाक उलयता, स्पिरिटाक उलयता, फ्लॅशाक उलयता, स्पिरिटाक उलयता.
सो तू जेन्ना तू स्पिरिटान स्ट्रॉंग जाता न्हू तेन्ना तुजी फ्लॅश तुज्यानी दामूंक जाता. नो मीन्स नो. आय डू नॉट रिसीव यू इन माय बॉडी, इन माय फ्लॅश. हाऊ वी कॅन फायट? दिसते ती मंत्र न्हू ते वेन वी से समथिंग. पयल्या तुज्या स्पिरिटान ते बर्थ जावंक जाय. देन इट विल ब्रिंग रिजल्ट्स. तेन्ना ताचो निकाल बरो येतलो. हालेलुया. सो when a devil attacks, he attacks your body first. बॉडीचेर मारता तो. Sometimes तू म्हणटा आज हांव न्हिदता गे मामी, हांव येयना आयज, आय फील लेझी, आय फील वीक, आय एम नॉट कमिंग टू चर्च. कोण करता हें? कोण करता आसता? मामी थिंगा पावूंकूच ना, आतां तूं फ्रेश जालो, आतां फ्रेश जालो मरे. मामी तुका आसना, मामी उठयता तेन्ना ना गे मामी आज जेम येता, हांव मातशें न्हिदता. This is a flesh. ही फ्लॅश, हे फ्लॅशाचे काम. But the spirit says, get up, उठ, बस. ना, बॉडी म्हणटा न्हीद रे तू, पळय तू राती लेट येयलोलो न्हू, तुका आतां न्हिदोंक जाय, रेस्ट कर. जेन्ना तुजो स्पिरिट वयर आसता आनी फ्लॅश तू दामून दवरता तेन्ना देव येता तेन्ना म्हणटा वी कॅन नॉट फायट अगेन. अशें दिसता की स्पिरिट रूच आसा आनी फ्लॅश सकयल आसा. Every time we try to attack, the spirit पयलो उबो जाता, फ्लॅश फाटी उरता. So when we fast, आमचो स्पिरिट वयर येता आनी फ्लॅश आमी दमोवंक शकता. You don't tell me what to do now, flesh. I will tell you. तूं म्हजें आयक, हांव तुजें आयकोचो ना. You don't dominate me. Hallelujah. समजता? मातशें अशें कितें जायत तें, हय जाता तें मातशें. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. So now when you subject your flesh to the power of the Spirit, then तुजो स्पिरिट उंच आनी फ्लॅश सकयल. Then it is very easy. देखून जेजू सांगता, असले देव चार म्हणटा, असले देव चार. ते म्हणटा तुजी आनी तुजी बेली सांबाळून जावंक ना, तुजी आनी तुज्या पोटाची भूक सांबाळून जावंक ना एक दीस, आनी म्हाका कंट्रोल करूंक येयला. एक दीस तुज्या आनी तुज्या पोटाक आयज तूं जेवचो ना, आयज तूं कांयच अशें तुज्यान कितेंच करूंक जावंक ना. यू कुड नॉट कंट्रोल युअर बेली एंड नाव यू वॉन्ट टू कंट्रोल मी. Hallelujah. So there are certain levels. Suppose तू कोणाक मागणें करूंक गेलो आनी कितें केलें, ओके, वो दोंगर काडून ते थिंगा घातलो, मास्टर सीट फेथ, आनी मागीर तुका फुडें व्हडली केस येता आतां. वॉट यू डू? तूं तसोच वयता दिसता, उठलो आनी गेलो. यू विल सिट इन प्रेयर्स फॉर सम टायम, नो? तूं देवा कडेन कितें घेतलो न्हू, लॉर्ड वॉट शूड आय डू नाव? If Lord is telling you, okay, eyes also naka, don't be boss. Hallelujah. So this is spirit. देखून जेजू म्हणटा की असले आसात ते म्हणटा उपासा बिळे आनी मागण्या बिळे ते भायर सरोनात. मागीर जेजू तेंचे लागीं विचारता, कितलो वेळ म्हणून हांवें तुमचेशी रावचें, कितलो वेळ म्हणून हांवें तुमकां सोंसचें. आतां हांव वेता आनी हांव कोत्ता ताचे म्हूण उदीक कामां आतां तुमी कोत्तल्यात, कित्याक हांव वेता आनी म्हजो पवित्र आत्मो तुमचे भितर धाडटा. जेजू आमी पळयता न्हू, बोगोर जेजू मागणें करूंक एक सुरो उपास मागणें करतालो दोंगरार असो आसतालो न्हू. जेजू कितें करतालो काय तो थिंगा, तेका खबर आहा कितें येवचें आहा तें केस. ही न्यू, कित्याक तो म्हणटा जें कितें बाप करचो आसा तो म्हाका आदी फुडेंच दाखयता. And he was ready for all things. सगळे कामाक तो तयार आसलेलो. Hallelujah. So Jesus was saying, if you can't stand the power of your belly, you can't stand these types of demons. कितें दिसलें जाय, उपास करता तेन्ना न्हू सगळे तुजे लागीं उलोवंक लागता. You know, even कितें तें जावं, a chicken leg तुज्या मुखार धरलो जाल्यार यो रे उलयतलो तो, यू नो माय टेस्ट, यू आर सो फॅमिलियर टू मी, कम सगळे उलोवंक लागता आजू बाजू.
But it's time for the church. आता वेळ जावन आसा. Let's press this flesh down and rise our spirit up. आमचो ओतमो वयर चडोवन दी. Fleshan कांय जावचें ना. It is natural. But you walk in the spirit. It is supernatural. Fleshan कितें जावचें ना. Amen. Thank you, Jesus. So, आता कितें सांगलां हांवें only this thing I'm about to tell you. Why we are fasting? Not to receive anything from the Lord. आमी देवा कडेन कितें घेवच्या पासत आमी उपास करिना. जेन्ना उपास करता तेन्ना देवाक बेनिफिट जायना, but it benefits me. म्हज्या बऱ्याक. हांव म्हाका म्हज्या पासत करता. तूं उपास केलो म्हणून देवा आतां हांवें उपास केला, आतां तुका म्हाका दिवंकूच जाय. हांवें उपास केला न्हू. देवान केन्ना दिल्लें 2000 वर्सां आदीं. तुवें आजून घेवंक ना? उपास करून घेवंक रावला? हांव आनी तूं उपास कोत्ता म्हणून आमकां कितेंच मेळना. एक आमी स्वताच मनान दवरचें. बाबा प्रे एंड फास्ट. आय एम नॉट टेलिंग तूं प्रे एंड फास्ट म्हणजे देवाचो हात सारको आंकडो करून तूं घेता आनी तिकडो वता ना, तशें कांय ना. ही हॅज ऑलरेडी गिवन यू. Already, and he loves to bless. देवाची एक अशी आसा की जेन्ना मारिया जेजूच्या पांयाची बसून आसली आनी मार्था बिजी आसली न्हू कुजनान, आनी मार्था येता आनी कंप्लेन करता जेजू लागीं, जेजू तुका मातूय पूण पडोंक ना, ती तिका बसून आसा ती आनी म्हाका सगळें काम करूंक सोडलां तें. आनी जेजू कोणाची सायड घेता? मारियाची. जेजू म्हणटा ताणें बरो तो जागो विचून काडला एंड यू कीप क्वायट. ताचे लागीं कोणूच काडचो ना. लेट हर सीट, लेट हर रिसीव फ्रॉम मी. आनी मारिया घेता आनी मार्था दिता स्ट्रेंथ तिका. आनी हे जेजू कडले स्ट्रेंथ घेता. एंड जीसस लव्स टू गिव. आनी तुजे लागीं तूं कितें दितलो? तुजे लागीं आसा तेंच तूं दितलो. वॉट आय हॅव आय गिव यू. So we fast. When we fast, our spirit dominates the flesh. तूं ओगी राव. ना हांव झगडी करचो ना, हांव फटी मारचो ना, हांव गाडयो मारचो ना, हांव तुजे खबरो करचो ना, हांव गॉसिपींग करचो ना, हांव तुजें आयकोचो ना, हांव ताचेर राग धरून रावचो ना. समजलें? Why we are doing this? Not to receive anything from the Lord. Maybe this is the one point, and it's the point, but this is what we are focusing today. Amen.